आज आम्ही अस्कोच्या मुद्दम म्युनिसिपालिटी कडेन येयला आनी एक सांगपाक येयला कारण एक आसा की मीटर जो मीटर 2023 सस्पेंड जाल्लो त्या मिटरांक लागून आमी येयला। आमचो चेअरपर्सन आहा पळय अर्दो तकलेन सुटला कसो दिसता। चेअरपर्सनान खरें म्हणत जाल्यार येदी व्हडली प्रेस घेतल्या आनी झेत मारल्या। चीफ ऑफिसरान खंय त्या मिल्टनाक हाडून खंय हांगा बसयला आनी कितें इन्क्वायरी 2 वर्सां जाले एज ए चेअरपर्सन तुवें खरें म्हणत जाल्यार प्रोटोकॉल आसा त्या प्रमाणे तुवें वागूंक जाय। चेअरपर्सन प्रोटोकॉला प्रमाणे वागना। चीफ ऑफिसर आनी चेअरपर्सन झगडी लायता आनी लोकां मदीं तुमी दाखयता की तुमच्या मदीं घुसपड आसा आनी चीफ ऑफिसर काम करना म्हणून। म्हाका एक सांग 23 जेन्ना तो सस्पेंड जालो तो थंयसर वयतालो तेजी तुमी 2023 पासून आज पर्यंत तेजी चौकशी केली ताका तुमी पेमेंट दिताले अर्दो ते तुमी करूं ना। तो थंय वयतालो एक तर तो हँडिकॅप तुमी एकदां रेजोल्युशन पास केलें कितें म्हणून रेजोल्युशन पास केलें की ताका परत कामाक घेवचो हो खंयच्या कायद्या खाली घेतलो मरे आनी आतां परत तुमी ताका कामाक हाडून हांगा बसयला म्हणून तुमी इतले वयर सकयल जाले। कित्याक लागून वयर सकयल जाले तुमी रोखडे एज ए चेअरपर्सन तुवें खरें म्हणलें जाल्यार न्ही एकदां तो प्रोटोकॉल मिनिस्टर पळय आहा ताका मदीं घेतलेलो पळय तेन्नाच तुका सांगलेलें हांवें तुमी न्हू प्रोटोकॉल वापरिना आनी तो प्रोटोकॉल म्हणून झेत दाखय तो मिनिस्टर तो पयलीं निर्लज्ज तो येवन थंय खरें म्हणल्यार बसपाचोच न्हू कायदो ना ताका तसो बसपाचा आनी ताका लागून तुमी प्रोटोकॉल कितें आसा ते यूज करिना आनी सारकें वागना। जेन्ना चीफ ऑफिसरान ताका हांगा हाडून पळय तुवें अर्जंट कॉल करपाचें स्टँडींग कमिटी तुजे कडेन आसा सगळें तुजे कडेन आसा अर्जंट कॉल करपाचें विदीन 3 दिसाचो टायमींग दिवन आनी ह्या अर्जंट मिटिंगेन तुवें सांगपाचें की चीफ ऑफिसरान हाका हांगा हाडलो कसो हें तुवें तें विचारूंक जाय। तूं प्रेस घेवन झेप मारता तुका खबर आसा रे कायदो कितें तो कायदो खबर आसा कितें तो प्रोटोकॉल जाणा तूं हे प्रोटोकॉल खबर नासतना तूं कितेंय उलयतलो आनी कितेंय करतलो आनी कितें आपल्याक जाय तशें करता। कितें आसा प्रेसाक घेता चेअरपर्सनान प्रेस केन्ना घेवपाचें मिटींग घेवपाचें आनी मिटिंगेन जर काम तेणें करूंक ना ताका प्रश्न विचारपाचो चीफ ऑफिसराक की तुवें हें आमकां इन्फॉर्मेशन करिनासतना तुवें हाडलें कशें आनी थंय रेजोल्युशन पास करपाचें आनी डीएमएक धाडपाचें डीएमएचें खरें थंयसर ताका बसून दवरला। आतां हांगा हाडलो लास्टाच्या चीफ ऑफिसरान तेजी इन्क्वायरी करता म्हणून ताका मिटिंगेन घातलेलें तें कित्याक न्ही तेजी हें करूंक ना। एक तर तो हँडिकॅप तुमीच पास करता की ताका घेवचो म्हणून आनी तुमीच सगळें करता जगार दाखयता तुमी झगडटात आनी हें करतात म्हणून हय तुमचें एक तरी काम तुमी पयलीं सारकें करता तें लेबर पळया मरे सगळे रिटायर जाले मरे तुमचे लेबर त्या लेबरांक 200-300 तुका लेबर जाय ते तुवें घेतले ते लेबर घेवपाचें तुका काम कळना ते रेजोल्युशन पास करता प्रोटोकॉल अशेंच गिळटा मरे तुमी रितूच नासलेले भशेन काम करता तुमकां कोण एडवायस दिता म्हणून कांय खबर ना। चीफ ऑफिसराक तुवें धडधडीत बरोवपाचें मिटींग अर्जंट हे कायदो तुज्या हातीन आसलेलो तूं एज ए चेअर सुप्रीम आसलेलो तुवें अर्जंट तुवें हे आमकां सांगिनासतना तुवें ताका हाडलो कसो म्हणून मिटिंगाक तुवें अर्जंटा घालून तुवें ताका आपोवपाचो आनी सगळ्यांनी तुमी ताका क्वेश्चन करपाचो। तूं प्रेस घेता झेत दाखयता हेतून दिसता की तूं नाकाम तूं चेअरा वचून देव कोणाक तरी दुसऱ्याक चेअर दी आनी तूं हे पळय नाका जालें चलयला तें हें कर। चीफ ऑफिसराक तुमी पळय कितें आसा न्ही कोण चीफ ऑफिसर हांव म्हणिना तो बरो म्हणून तो तसलोच खोटो हो चीफ ऑफिसर खोटो तेज्या पयलीं इतलो बरो चीफ ऑफिसर ताका तुमी धांवडयलो मेल्ल्यार तुमी ताका धांवडयलो तो बरें काम करतालो आनी हो आतां कितें कायद्यान करता तूंय कायद्यान कर मरे तुका अक्कल ना तुका कायद्यान करूंक जाय तें हांव एकूच सांगता तुमी तसलें नाका जालें करता न्हू हांव तुमकां घालता तुमकां कोटा आनी दाखयता तुमी कशें मिसयूज म्युनिसिपालिटी करता पळय ती। हांव हें उलोवपाक येयला कारण हेज्या पयलीं हांव चेअरपर्सन कॉन्सुलर सगळें आसलेलें म्हणून तुका सांगपाक येयला की तूं काय पयलीं मेळना कितें काम सांगलेलें तुजे काय कडेन जायना तुवें काल पळय तें प्रेस घेवन पळय झेत केला कायद्यान ते प्रोटोकॉला प्रमाणे तें ना कायदो जर तुका खबर ना जाल्यार नाका जाल्लें करूं नाका। हेज्या उपरांत तरी तुवें बरयलें ताका की यो तूं कित्याक तुवें ताका घेतला म्हणून तेजी इन्क्वायरी करा मरे त्या मेजराची कित्याक बसयला ताका तुमकां घेवपाक जालें घ्या ना जाल्यार भायर मारा मरे। हेज्या पयलीं जुजेची आमी करूंक नासले जुजेक करूंक ना जुजेकूय केला मरे तेज्या भावान मरे कंप्लेंट घातलेली आनी ते पयशे तेणें एकट्यान घाल्ले रे कोण ना सामील तुमचे भानगड उक्ते पडटले म्हणून ताका दामून दवरला तुमी अरे ताका दामून दवरला तुमी सारकें कितें तें करा नाजाल्यार हांव
आनीक कितें करतले उगडास दवर देव बरें करूं.